डायरेक्टर मिसिंग म्हणून आमी एक पुलीस कंप्लेन दिल्या. कित्याक जेन्ना सीएमा कडेन बोलणी जाल्ली सुदीप तामणकाराची तेन्ना थंय आमकां सीएमान सांगलेलें की 20 तारखे पयलीं तुमचे सगळे सॉर्ट आवट करून उडयतलो. पूण आयज पासून डायरेक्टरूच ना. तो तारीख पे तारीख जाला आमकां. 3 तारीख आयज 3 तारीख येतलो म्हणल्यार आयजूय तो ना. त्या पयलीं अश्यो 2 डेटी दिल्यो तो ना. म्हणजे असले ऑफिसर जेन्ना ना तो सीक आसा कितें आसा हेजी दखल बेगीन घेवंक जाय. कित्याक ते ऑफिस म्हणजे सारकें इम्पॉर्टंट आरटीओ ट्रान्सपोर्ट ते थंय मनीस रोखडोच तुमी अपॉयंट करूंक जावो. मागीर तेन्ना सुदीपान सांगलें आमी उलयल्ले प्रेसा कडेन सुदीप लास्ट टायम उलयल्लो जर तर तो आयज 3 तारखेरूय येयना जाल्यार आमी तेजो मिसींग रिपोर्ट दितले म्हणून. आनी तेज्या म्हणण्या प्रमाणे सुदीपाच्या आयज तो मिसींग रिपोर्ट आमी दिल्लो आसा. आतां फुडें कितें जातलें आनी कितें तें सीएमानूय चिंतचें आनी ताका हाडचो आनी आमची जी कामां पेंडींग आसा जी आतां जावन पडटली आसली आमची कामां सीएमान जेन्ना एश्युरन्स दिल्या त्या प्रमाणे ही कामां जावन पडटली आसली ती आजुनूय पेंडींग आसा. ताका लागून हो आयज मिसींग रिपोर्ट आमी सांगलेलो ऑलरेडी तेणी लास्ट टायम सांगलेलें सुदीपान की आपूण आयज मिसींग रिपोर्ट पळय दितलो आयजूय येना जाल्यार तेज्या प्रमाणे हो मिसींग रिपोर्ट ऑलरेडी दिल्लो आसा. आतां तेजेर फुडें सरकारान एक्शन घेवंक जाय आनी ते बेगीनूच डायरेक्टर हाडून जी कितें पेंडींग आसा सगळी बसवाल्याची कामां ती सॉर्ट आवट करून सोडून आमकां एक रिलीफ दिवंक जाय. तुम्ही म्हणटा डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट मिसींग आहा म्हणून जेन्ना तुमी डिपार्टमेंटान वयता थंय तुमकां कितें कळयतात? पळय डिपार्टमेंटान गेल्ले फाट सांगता डायरेक्टर 20 तारखेर येवपाचो आहा. डायरेक्टर 31 तारखेर येवपाचो आहा. 31 तारखेर गेले डायरेक्टर 3 तारखेर येतलो शुअर. अश्यो तारीख पे तारीख जाली म्हूण आमकां हें करचें पडलें. कित्याक बरें कांयच खबर ना तेणी लीव घातल्या कितें घातल्या तो बरो ना हो रिपोर्ट तरी आमकां सांगूंक जाय आसलें न्हू बाबा तो सीक आहा जावं कितें तें कांयच ना. फक्त आयज येतलो तो फाल्यां येतलो. फाल्यां आमी गेले परवां येतलो. म्हणजे हे कितें जाला हो खेळ कसो जाला. आनी ते डिपार्टमेंट ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट म्हणजे सारकें व्हेरी इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट. थंय आयज डायरेक्टर म्हणटा तो आसूंकूच जाय. आनी बरें ताका 2-3 चार्ज आहा थंय चार्ज आहा ताका अंडर रेजिनल थंयसरूय तो ना. बरें तो थंयसर तेजे कडसून कांयच कळना बाबा तें कितें जालां तरी डायरेक्टराचें. आनी असल्या जेन्ना खात्याचेर असलो डायरेक्टर जर आयज येता फाल्यां जर आपालिपा करता जाल्यार सरकारान तेजेर बेगीनूच एक्शन घेवन ही आमची कितें कामां आसा एश्युरन्स दिला त्या प्रमाणे ती सॉर्ट आवट करूंक जाय हें आमचें मत. मिनिस्टराक हें म्हणना तुमी? कितें मिनिस्टराक मेळोन आमी मिनिस्टरान सांगलें की पळय अशें अशें तो डायरेक्टराचें आतां तेजे कडेन आमी डायरेक्ट वचोंक ना. आमी डायरेक्ट सीएमा कडेन कित्याक गेल्ले आमी सीएमाक सांगून आमची जी कितें पेंडींग इश्यूज आसा लास्ट टायम सीएमानूच ते 50 रुपया करूंक लायले ते फटाफट जाल्ले. म्हणजे कोणाच्यो गाडयो बंद नासल्यो कितें फिटनेस नासतना तांकां भरपूर फायन येयले. इम्प्लिमेंट जायना हें कित्याक जायना तर तो डायरेक्टरूच ना तें कशें जातलें. आनी अशें लोकांचे आमच्या ऑपरेटाचे हाल बसीक उरता. आयज जर ते इम्प्लिमेंट जाल्ले पयलें आनी हें मागीर सुशेगाद जाल्लें आनी आमकांय जर कळलें बाबा तो खरोच एडमीट आहा आनी त्या जाग्यार दुसरो जर ऑफिसर येयल्लो जाल्यार आमकांय दिसता न्हू आमची कामां सॉर्ट आवट जावपाची. हो आमचो इतलोच हेतू आनी मुद्दो आमचो सांगपाचो. तुमकां दिसना तेंच्या एबसेंसान कोणाक आनीक दुसरो इन्चार्ज दिवपाक जाय म्हणून? ऑफकोर्स दिवंकूच जाय. म्हयनोभर जर असल्या पोस्टार जर मनीस ना जाल्यार सरकारान तेजेर बेगीनूच एक्शन घेवंक जाय आसलें. पूण ते कित्याक घेयना हें आतां आमी कांय सांगूंक शकना. त्या खातीर आयज आमी मिसींग रिपोर्ट दिला तेजोच बाबा तेजेर इन्क्वायरी जावची ताका कितें जालां तो खंय एडमीट आसा जावं तो खंय गेला कितें तरी हें कळचें म्हणून आयज आमी हो मिसींग रिपोर्ट दिला. जर तुमी पुलीस कंप्लेंट फायल केल्या तुमचो डिमांड कितें आहा? आमचो डिमांड ऑलरेडी सगळो सॉर्ट आवट कर म्हणून सीएमान ऑलरेडी तेज्याक पीएक सांगलेलें आसा कितें आनी त्या प्रमाणे तेकाय आमी कॉन्टेक्ट केलो. तो म्हणटा आजून डायरेक्टरूच येवंक ना तुमचे सगळे आपली ठाकठीक करून दवरलेले आसा. तेकाय जर डायरेक्टर खंय आसा आनी कित्याक गेला तें जर कळना जाल्यार आमच्या सारकिल्ल्याक कशें कळटलें. तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव सुदेश कळंगुटकर. तुजें नांव? थँक्यू.